नमस्कार। हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। एक गरीब गराबो सदां खातीर आपणाच्या घराक लायट मेळोवपाच्या हेतून प्रयत्न करीत आसा। ह्या सगळ्या भितर बिजलीचे कांबे घालूंक राघोबान 30,000 रुपया फारीक केलेले, पूण ते बिजलीचे कांबे घालूंक वेळ जालो म्हूण बिजलीच्या खात्यान प्रामाणीकपणान मांडून घेतला। मुखेल मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हो विशय विधानसभेन काडलो आनी रानाची जमीन आपणावपाचो यत्न जाता ते विशीं वेगळे रितीन उलोवन दाखयले। गैर कायद्याचे आसा जाल्यार 30,000 रुपया कित्याक फारीक केले आनी बिजलीची पुरवण करूंक 8 वर्सां कित्याक काडली। आदारी इजिनेन 30,000 रुपया कशे जातात ते इस्कुटावन सांगले। Raghoba Gaokar's family are Goans. Even if the ownership of their land was questionable, why did the electricity department take 30,000 rupees from them, and why did it take 8 years for them to give the connections? At least the assistant engineer agreed that money was paid in 2016 and there was a delay on their part. These are Goans, but in many cases illegal houses of migrants are given water and power connections since they are vote banks. टोपोग्राफी पयली जाल्यार 100% प्रॉब्लम आसा कळ्ळें न्ही। आनी हो प्रॉब्लम चडसो म्हाका दिसता राघोबाक पावसान जाता। तो आतां कळ्ळो म्हाका खंय रिजॉल्व करपाचो, म्हाका तो सोल्युशन मेळ्ळो। सो हांव हे म्हाजे चीफ इंजिनियरा कडेन वचून पर्सनली मेळोन ताका प्रॉब्लम एक्सप्लेन करतलो आनी जाता तितले बेगीन हो प्रॉब्लम रिजॉल्व करतले। जाता तितले बेगीन आमी रिजॉल्व करतले। आतां कित्याक लागून प्रॉब्लेम जातालो तांकां? तो प्रॉब्लम ताका जातालो म्हणल्यार कितें जाला, ही जी एसटी लायन आसा ती एक्चुअली फिडर फ्रॉम पिणामोलाच्यान येता, सुलकर्णा एरिया सगळी फीड करता आनी हो एंड पॉयंट ऑफ सुलकर्णा फिडर। सो हांगा कित्याक फॉरेस्ट एरिया म्हणून ती आमी एचजी जातल्या। सो एवरी टायम फिडर ट्रीप जाय म्हणून ती एचजी वयता आनी आफ्टर तांकां कम्युनिकेशन करपाक मेळना म्हणून तेंच्या हांगा लायट हे करपाक डिले जाता। आतां तेणी खांब्या एप्लाय केलेले पयलीं 15 खांब्या, तेजे मागीर कित्याक लागून उरले सिस्टम ना 15 खांबे म्हणल्यार आतां ते 2000 हांव चॅक केले तेजी फायल 2016 तेणें चार्ज ते खांब्या लावन पे केला म्हणल्यार तेणें एक्सटेंशन चार्जीस पे केला। कित्याक आमी 30 मिटर गव्हर्मेंट फुकट दिता आनी तेजी आसा ती 580 मिटर्सा वयल्यान ती एलटी लायनी वयल्यान हाडपा जाय। सो 550 मिटरचे पर मिटर 50 रुपया ताका आमी ते वेरियेचे हे लायता, म्हणजे वेरिएबल चार्जीस लायता। सो पोल आमी फुकट दितात, फ्री दितात। पण हांगा कितें जालें, आतां आयचे डेटीर पयलो जाल्यार ते पोल हाडपाक खूब डिफिकल्ट आसा, पण ताका हांव दुसरें कितें अरेंजमेंट करपाचें हांव कितें उपाय करता आनी मागीर तांकां। पूण तुमकां दिसना की 7 वर्सां लागपाक जायना आसलेली पोल पावोवपाक? 7 वर्सां लागपाक जायना आशिल्ली, पण आतां कित्याक कारणाक जालें तें म्हाकाय खबर ना। कित्याक हांव हे सब डिविजनान जॉयन जावन आतां हार्डली 1 म्हयनो जाला आतां। सो तुका खबर आसा गौरेश, हांव तुका फोन करून जाल्यार कितें मॅटर आसा ते रिजॉल्व इवन पंचा कडेन उलयला, पंचाचो जो प्रॉब्लम रिजॉल्व केला। सो राघोबाचोय रिजॉल्व जाता तितले बेगीन हांव रिजॉल्व करतलो। फक्त राघोबाक म्हणटा फक्त पावस आसता मातसो पेशन्स काडपाचें, तेजे मागीर हांव तेजे फूल प्रॉब्लम सॉल्व करता। मडगांवची एचईडीपीएची किरकोळ नुस्तें विकपाची मार्केट ल्हान सोंसरो दिसूंक लागला। नुस्तें दवरूंक वापरतात ती थर्मोकॉलाची बॉक्सां त्या मार्केटा भोंवतणी अशी तशी पडलेलीं दिसतात। मार्केटाची नितळसाण करपाचें काम एचईपीडीए हाचें न्हय, पूण मडगांवचे नगरपालिकेचे म्हूण एचईपीडीएचो मुखेली कृष्णा सालकारान म्हणलें। एचईपीडीएचो वावर कितें आसा तो थारावंक सद्याक आमदारा कडेन उलोवप चालू आसा, पूण मडगांवचे नगरपालिकेच्या मुखेल अधिकाऱ्याच्या सांगण्या प्रमाणे नगरपालिका सदांकाल थर्माकोल एकठांय करून वतात। गार्बेज आमी सीओ कडेन उलोवप, गार्बेज एसडीपीडीएचें काम, इट इज नॉट एसडीपीडीएच वर्क, ते म्युन्सिपालिटीन व्हरपा जाय आनी म्युन्सिपालिटी व्हरता। एक दीस तांचें चुकता, खंय तरी ट्रक नासलो जाल्यार आनी कितें नासलो। सो मे बी देर आर सम टेक्निकल प्रॉब्लेम्स, सो तोय बी सॉर्ट आउट करपा खातीर आज दोनी एमएलए कडेन आमी उलयल्या, ते बी चीफ ऑफिसरा कडेन उलोवन ते स्ट्रीमलायन करपाचें पळयतले। पूण आमी एसडीपीडीए रिटेल मार्केट आसूं, वी आर ट्रायंग टू स्ट्रीमलायन एवरीथींग। काल तुमच्या प्रेस भावान म्हाका एक व्हिडिओ धाडिल्लो, तो नळ तुटिल्लो तो। सो तो नळ भायर आसता, तो कोणें फाल्यां तोडलो पसून, मिसक्रियंट्स खूब जाण आसतात, पिवन सपोज तोडलो ते लास्टाक आमचेरूच येता। सो आमी तुमी नजरेक हाडून दितकूच आमी इमिडिएटली नेक्स्ट डे वी रिपेयर्ड इट। सो कोणेंय कितें नजरेक हाडून दिलें जाल्यार आमी करता। इवन द गटर्स आमी टोटली दे आर क्लीन नाव, तुमी केन्नाय वचून चॅक करूंक शकता। आमी म्हाका दिसता कांय ना म्हणल्यार 100 ते 150 ट्रक माती थंयची काडल्या, इतली माती भरिल्ली, म्हणजे जेन्ना पसून स्टार्ट जाल्लें तेन्ना पसून आतां पसून कोणेंच क्लीन करूं नाशिल्लें। सो एक एक करून आमी तो प्रोसेस क्लीन हें करतले आनी रिटेल मार्केट परत एकदां हें करपाक आमी प्रयत्न करता। थर्माकोल कलेक्ट करपाक एकटो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉइंट केला आनी तुमी पळयलां आसतलें की तो डेली थर्माकोल थंय कलेक्ट करता। थंय थर्माकोल सावथ गोवा तांचे होलसेल मार्केट आसा, हातूंत इतलो क्वांटम तयार जाता थर्माकोलाचो। ते सगळे ट्रेडर्स आसा ते सगळी नुस्तें सकाळचें घेवन येता आनी थर्माकोल काडून मागीर तो भायर उडयता। आमी थंय एक थर्माकोल कलेक्शन पॉयंट सुद्दां म्हूण केल्लो
आणि त्या प्रमाणे आमी तो कंप्लीट थर्माकोल आसा तो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो डेली एक ट्रक तांचो थर्माकोल आसा तो क्लियर करता. ताच्या भायर आमी रिटेल मार्केट आसा पळय थंय ह्या 5-6 दिसांक थंय जो थर्माकोल तांचो कलेक्ट जाल्लो तोय सगळो आमी क्लियर केला. आतां थर्माकोल ते काडून जर तर थंय भायर उडयता तर थंय शेतां आसा ते शेतांनी उडयता. तांकां आमी एक रिक्वेस्ट केलो की बाबा तुमी सगळें कितें आसा आतां थंय सुद्दां आमचे SGPDA मार्केट जे आसा होलसेल थंय सगळो थर्माकोल एका जाग्यार हाडून दवरता आनी आमी क्लियर करता तो. हांगासर रिटेल मार्केटान आतां काडून खंयच्या खंय शेतान उडयता खंय उडयता ते आमच्या लोकां कडेन कलेक्ट करपाक जायना मागीर म्हणून ते तशें उरता. तांच्यांनी जो थर्माकोल जो थंय तांच्यांनी एकठांय करून दवरलो तो सगळो आमी क्लियर केला थर्माकोल आनी आमी कंटिन्युअसली तो क्लियर करता कित्याक आमी एक कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केला ताजे थ्रू आमी सगळो तो ऑन डे टू डे बेसीस डिस्पोज करता थर्माकोल. तांबो नासतना जोडलेल्या घसघश्याच्या पावसाक लागून शेतां पाड जालीं देखून मांद्रेचे 30 ते 45 शेतकार निराशी जाल्यात. शेतान उदक व्हांवून वचूंक होडयेची वेवस्था ना देखून शेतान उदक भरून उरले जाका लागून शेतकाऱ्यांक शेतां रोवंक मेळोंक ना. मांद्रेच्या सरपंचाच्या सांगण्या प्रमाणे हो विशय विधानसभेन वयर काडला आनी शेतान मार बसलेल्या शेतकाऱ्यांक मोजूत करून मुखेलमंत्र्यान उतर दिला म्हूण ताणें सांगलें. एकसारको पावस चडत रावलो देखून शेतकाऱ्यांक 30 ते 40 हेक्टर पिकावळीचें लुकसाण जालां म्हूण साश्टीच्या झोनल अधिकाऱ्यान सांगलें. मार बसलेल्या शेताचें लुकसाण तपासूंक आनी शेतकाऱ्यांचे उचके जाणा जावन घेवंक तांणी साबार पोंगोड धाडल्यात म्हूण फुडें सांगलें. जे शेतकाऱ्यां कडेन कृशी कार्डां नात त्या शेतकाऱ्यांची एप्लिकेशनां घेवची म्हूण सांगलां आनी शेतकाऱ्यांक आपणाक लुकसाण जालां ते मेळोवन कंपेन्सेशन एप्लिकेशन भरून दिवचें म्हूण मागलां. इश्यूज म्हणजे तुम्ही आता बघल्याच आसतले सगळें पाणी भरलं आणि सगळं त्यात सगळं पिड्ड्यार जाता. आयज खंय तर तांकां तेंची जी आयज तेंच्यांनी मेहनत घेतलेली आसा आयज जितले तेंच्यांनी कितें खर्च करून हे आतां शेत उबें केलां ते त्या बद्दल तांकां कितें तरी मोबदलो मेळपाक जाय तांकां. आयज हांव मागणी करता आमच्या पंचायतीक म्हणजे आमच्या सरपंचाक की तेंच्यांनी खंय तरी तांकां सपोर्ट करपाचो हेल्प करपाचें आमच्या पंचायतीच्या मार्फत आनी तांकां कितें तरी मोबदलो दिवपाचो. इश्यू म्हटल्यार अंदू पावस चड पडलो म्हळ्यार सादारण तुका सांगता आमी शेत ज्या मेरेन करता सादारण 35 वर्सां तरी इतलो पावस केन्नाच कंटिन्युअसली पडोंक नासलो आनी अशी शेताची हानी केन्नाच जावंक ना. ही फर्स्ट टायम फाटल्या एक 30-35 वर्सां पयलीं तेच्या पयलीं पासून सुद्दां इतली हानी केन्नाच जावंक ना फर्स्ट टायम. आनी हो सगळ्यांक फटको बसलेलो आसा. सादारण 40 एक शेतकरी आहात तेंचे अर्धे अदीक शेत एक कुसोन गेलां. फक्त पयलीं ह्या वर्सा बरे पैकी लागून येयल्ले ते शेतकरी खोशी आसलो पूण आतां कितें जालां पावसाक लागून सगळें कुसोन गेलां. तरी सादारण वर्साक खर्च जो येता एका शेतकऱ्याक एका शेता फाटल्यान तेचो 50% तरी तांकां नुकसाण जाल्लें आहा. 50% सारकें. आयज जे शेतकरी आपले मरमर राबतात हांगासर आनी आयज हे हांगा तुमी पळोवपाक गेल्यार उदक कशें हांगा साठलां तें आनी अशें पयलीं अशें जायनासलें आनी आयज तेंचो इतलो लुकसाण पळोवन खरोच वायट दिसता. कारण तेंच्यांनी फाटले गेली 2 म्हयने तांकां जे हांगा परिश्रम करचे पडटा शेतांत कित्याक एक कितें तरी मेळचें म्हणून की स्वताक एक तेंचे कितें तरी एक रोजी रोटी कशी ती दिता. आनी आयज मुख्यमंत्र्यानूय आमच्या एसेंब्लीन म्हणटाले की जे कितें फ्लडींग जाल्यार तांकां एक अनुदान दितलें म्हणून ते बी चिंतून दितलें म्हणून. सो आमी ह्या संदर्भांत देव आमचो करते अशी फोन केल्लो हांवें तांकां की अशें एक इन्सिडंट जाला म्हणून. सो हांवें ताणें म्हाज्या एक पंचायतीच्या हांवें स्टाफाकूय धाडला थंयसर जी फॉर्मां तो म्हाका उपलब्ध करून दवरता म्हणून सांगला. प्रत्येक जे शेतकऱ्यांक जी फॉर्मां फिलअप करून ज्या शेतकऱ्यांची जी कितें शेतां आहात पळय ती सगळ्यांची फॉर्मां फिलअप करून तांकां एक सबमीट करपाचें काम ही पंचायतीन घेतलेलें आसा. तशेंच हांव मांद्रेन पूर्ण जे कितें कोण शेतकरी आसा तेंचे कोणाचे शेतां पिड्ड्यार जाल्लेली आहात तेंच्यांनी अवश्य आमच्या पंचायतीक येवन सांगचें और कन्सर्न वॉर्ड मेंबर आसा तांकां सांगचें. पंचायती कडल्यान आमी कन्सर्न जे कितें ओवरऑल मांद्रे विलेजीन हो कितलो लोकांचो कितलो लॉस आसा तो पयलीं एक कॅल्कुलेट करून दवरतले. त्या नुसार अशी पंचायत 11 पंच मेंबरांक वचून कितें आमकां मदत करपाक मेळटा तेचेर विचार करून अवश्य आमच्या पर्यंत जे कितें जाय तशें आमी इतर गोश्टींनी सुद्दां आमी मदत करता आमच्या मांद्रे भावांक. आमचे शेतकरी सुद्दां एक आमचे तितलेच गरजेचे आसात. सो आमचो एक प्रयत्न आसतलो तांकां एक आमच्या पंचायती मार्फत कितें तरी तांकां मदत करपाक.
The Salsette zonal officer addressed that due to continuous rain, farmers has suffered loss of 30 to 40 hectares of crops damage. He also mentioned that they have sent teams in different to inspect damage and concerns of the farmers. They are also directed to take application of the farmers who don't have Krishi card and requested farmers to submit their compensation application. काल डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर मिटींग घेतल्या सगळ्या जेडीची आनी आमकां इन्स्ट्रक्शन दिल्या ताबडतोब शेतां वचून पळोवपाचें म्हणून लास्ट 20 दीस जाले कंटिन्युअसली पावस पडटा आनी त्या कारणाक लागून कांय लोकांक शेतां वचून रोवपाक सुद्दां मेळना. तेच भाशेन जे कोण ऑलरेडी रोयलो आसा शेतां ती सगळीं शेतां बुडले. आमगे प्रिलिमिनरी सर्वे त्या प्रमाणे जे कोण मशिनान रोयला ती सगळीं पाड जाली. जे ऑल बीन अंडर वॉटर. म्हणजे कोण हातीन रोयले ती मातशें आसा ती मातशें. सो जे कोण हें जालां नुकसाण जालां वी आर मेकिंग अरेंजमेंट्स टू गिव देम कॉम्पेन्सेशन. वी have already deputed our staff to all these constituency panchayats. Like for example in Benali constituency, which is a low-lying area, which is a low-lying constituency, we have deputed staff in Benali village panchayat Warka, village panchayat Carmona. तातूंत आनी त्या कॉन्स्टिट्युन्सी उरलेल्यो आनी पंचायत आसतल्यो त्या फार्मरान कितें करपाचें ह्या पंचायती वचपाचें बिकॉज आवर स्टाफ इज लिमिटेड. We cannot depute all the staff to all the panchayats because in Salsette is the major place and we are having 30 village panchayats here. So this is one example. Also in Nuve we are trying to cover, we have covered up maximum panchayats. Our staff will go to Lotli Panchayat, Nuve Panchayat, Verna, Nagwa, Mazoda and Betalbati. We also made arrangements to cover other panchayats like in Veli constituency, in Naveli constituency, Kugoli constituency, Kurtori constituency also. Already people are on the job. हांवें ताका इंस्ट्रक्शन दिलें जे कोण एप्लिकेशन्स येताय कॉम्पेन्सेशनाची ते तुमी स्क्रुटनायज करपाचे ताबडतोब त्याच दिसा इन्स्पेक्शन करपाचें. इन्स्पेक्शन करून जालें म्हणटकीर ते ऑफिसांत हाडून दिवपाचें. शेतकऱ्यांक ऑल द वे ऑफिसांक येवपाची गरज पडपाना. ताका ऑफिसांक येवपाचे जे पळय त्रास आसा ते जातले. जे कोण ऑफिसांत येवपाक सोदता आमचे कडेन संपर्क सादपाक सोदता डिस्कशन करपाक सोदता तेमी इमिजिएटली तेमी दे ऑलवेज वेलकम इन द ऑफिस. आनी थंय अश्योय पंचायती आसा की आमी इन द फार अवे एरियाज जे पळय लोक फार्मर्स आजून रोयल ना तांकां सुद्दां वी विल ट्राय टू मेक सम अरेंजमेंट डिपेंडींग ऑन डिस्कशन विथ द हायर ऑफिशियल्स इन हेड ऑफिस. कितले इफेक्ट जाला शेतकारांक? टोटल प्रिलिमिनरी सर्वे प्रमाणे एक अबाउट 30 to 35 हेक्टर्स आतां सद्या दिसून आयला लॉस दिसून आयला. बट ऑल वील डिपेंड ऑन द एप्लिकेशन्स. ही जी पळय स्किमी कॉम्पेन्सेशन केन्ना लागू जातलें केन्ना बेनिफीट जातलो जेन्ना फार्मर अर्ज दिता एप्लिकेशन दिता जाल्यार दिसते आमी पयलीं आनी ते अर्ज ऑफिसां येना जाल्यार ते कॉम्पेन्सेशन मेळपाना. हेज्या पयलीं सगळीं जे पळय कॉम्पेन्सेशन आहाय तें आमी क्लियर केलें ओन्ली आफ्टर रिसिवींग ऑफ एप्लिकेशन. सो आय रिक्वेस्ट एवरीबडी की टू सबमीट द एप्लिकेशन्स ऑफ कॉम्पेन्सेशन. आतां एप्लिकेशन जे पळय फॉर्मां आसा ती एप्लिकेशन ऑफिसां आसा. झेरॉक्स ऑफ द एप्लिकेशन फॉर्म चलता. तेच भाशेन 2-3 फोटोग्राफ जाय ऑफ द एप्लिकंट एज वेल एज द डॅमेज क्रॉप इन वन फ्रेम. 2-3 फोटोग्राफ मेळ्ळे उपकारता. ताचे फाटल्यान जे पळय आसा एक कृषी कार्ड एब्स्ट्रॅक्ट हाजे कोणाक कृषी कार्ड ना तेम सुद्दां वी आर वर्किंग ऑन सम अरेंजमेंट. ही सगळी एप्लिकेशन्स आमी प्रोसेस करतले आनी दे वील गो टू डिस्ट्रिक्ट ऑफिस डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर ऑफिस सावथ. थंयचे ऑफिसर ते स्क्रुटनायज करतले बेस्ड ऑन द फोटोग्राफ्स आनी थिंग तेणी डिसिजन घेतलें एक्सेप्शन ऑर रिजेक्शन कितें आसा तें आनी थंयच्यान ती सँक्शन ऑर्डर पायसून ताका बँक एकावंटात हे पयशे येतले. कितली एप्लिकेशन आयला सद्या वी हॅव रिसिव्ड ओन्ली एक सम 2 एप्लिकेशन्स वी हॅव रिसिव्ड. सद्या 2 एप्लिकेशन आयिल्लीं आसा. आमी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिले सगळ्या कडेन जे कोणाक अफेक्ट जाला तेमी एप्लिकेशन. मुंगणारा दीस वास्कोच्या आमदारान आणि वॉटर रिसोर्स खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी सांगातान वास्कोचे इबाडलेले कार्यवाडो जेटीची तपासणी केली. ते जेटीचो वावर रोखडो सुरू करूंक आमदारान हुकूम दिलो. हे अडचणीचेर रोखडीच पावलां उबारली देखून जुसे फिलीप डिसोजान अधिकाऱ्यांक दिनवासले आनी तेच बरोबर कार्यवाडो नुस्तेकारां खातीर
पर्मनंट जेटी उबी करूंक सुचोवणी राज्याच्या आनी केंद्राच्या सरकारा मुखार मांडची म्हूण ताणें आमदाराक विनंती केली. फिशींग आमचे स्टार्ट जावचे पयले 2 म्हयने पयलीं आमी काम चलतालें, सुरवात जाताली मेंटेनन्स. हे पावटी जावपूच ना. हे पावटी खंयच्या कारणाक लागून फाटीं पडला आनी कितें तें कांय खबर ना. जी आमी एज अ गोवा फिशींग बोट ओनर्स आमी एवरी टायम पयलीं आमी लेटर दिता आनी डायरेक्टराक आमी सांगता की आमचे हे मान्सून फिशींग स्टार्ट जावचे पयले तुमी मातशें तें रिपेर करा म्हणून. हे पावटी डिले जाली. डायरेक्टरानूय आमकां सारके ग्रांटेड घेयले वो फकाणां केली. हे आमकां बरें दिसना. ते हांवें MLAकूय सांगलां. आयज गेले ते फावटी 1 म्हयनो सुमार जालो कावच घडलो, केन्ना कोण एकलो तें काम सारकें हें जालो आहा, पोत्रें कितें पातळ जालो आहा आनी ते उबो रावलो तेन्ना एकलो मनीस भितर गेलो. हेंवूय हांवें दाजी बाबाकूय म्हणलां. आनीक एकलो उदकान पडलो, तो कोस पडलो तो कांय खबर ना, मरून गेलो. म्हणटकच हांव म्हणटा कितें, हांवें आयज कित्याक लागून हो डिमांड सुबेज घातला, वो हांवें म्हाजी प्रोपोजल कित्याक दिल्या. तूं प्रोपोजल कित्याक दिल्या, कित्याक आमकडे हिंगा आमचे काय बोट्यो चलोवपाक लावपाक जायना आनी ही म्हणटा ती रिस्क आहा आमकां. ताका लागून आमी एक रिक्वेस्ट केला, जे काल हांवें एक रिक्वेस्ट केला तेन्ना दाजी बाबान आयकलां आसतलें की ना जाल्यार कितेंय तरी आमचें प्रोविजन करा म्हणून. हांवें एक हें मागलां. इट इज नॉट मे बी पॉसिबल, पूण म्हाज्या लोकांक म्हणजे म्हज्या फिशरमॅनाक म्हाज्या बोटकारांक सेफ दवरपाक लागून हांवें कितेंय तरी म्हणलां आनी हें आयज प्रोपोजल हांवें दिल्या पथ नंबर 11. ही जरी तो प्रायवेटायज करता, प्रायवेट कंपनीक दिता जाल्यार आमकांय दिया मरे. वी ऑल्सो बी सेव ऑन सायड. ही फिशींग जेटी जेन्ना मालीम जेटी गव्हर्मेंटान जायतो पयसो मोडला, ज्या बेतूल जेटी जायतो करोडांनी पयशे मोडला. ही कित्याक करल्या ती म्हाका खबर ना. आतां 4 वर्सां जालीं आमी NOC दिली MPD कडच्यान MPA कडच्यान डायरेक्टली टू द गव्हर्मेंट. तुमकां NOC दिल्या, कसलेंय हॅडल ना. पूण हे पावटी पूण तुमी सुरवात करा जे फिशींग जेटी सारकी आमकां फिशींग जेटी दिवपाक. कित्याक MPD कडेन आमकां दिवपाक जायना, बांदपाकूच ना. सेंट्रल गव्हर्मेंटान येवन सेंट्रल गव्हर्मेंटान येवन देखून आमकां प्रॉमिसूय केलें. लास्ट फिशरी मिनिस्टर येयलो, ताणेंय सांगलें आतां ही प्रोपोजल आमकां हिंगा येयली फ्लोटींग जेटी बांदतले. वेदर इट इज अ फिजिबल ओर नो तें म्हाकाय कांय खबर ना. येरादारीच्या वो ट्रॅफिक कायद्याची मुळावी शिकवण दिवंक गोंयचे पुलिशेन इंडियन आर्मी सांगाता रस्त्याचेर सुरक्षेची जागृताय हाडूंक गोंयच्या साबार संस्थांनी कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. ह्यो कार्यावळी प्रोजेक्ट ट्रस्टा खातीर जाल्यो. The Goa Police, in collaboration with the Indian Army, conducted road safety awareness program under the Project Trust. The initiative of the program is to impart knowledge about the basic traffic rules and avoid increasing number of accident casualties in Goa. The program was conducted at 2 STC Bambolan by the Traffic Education Cell for 746 Agneviers on Monday. The program took its steps to schools to educate the students on basic traffic rules such as how to safely cross roads and footpaths and many more. The program was held at the Government High School of Kanakona with 50 students attending it. The program also moved to Ideal English High School Palay Peyanem, where 55 students and 8 teachers were present. Knowledge of traffic is not only enough for students, but it is as important for parents as well, while dropping their kids to schools and avoiding any inconvenience. Hence, the program was conducted for both students and parents at Government Primary School Bonbag Bethoda Ponda. 51st Custodial Memorial Inter-Village Football Tournamentच्या खेळांत हो टोर्नामेंट घडोवन हाडपी राया स्पोर्टिंग क्लबा टाय ब्रेकरा उद्देशी फातोर्डेच्या डॉन बॉस्को ऑरिटरी कारून शॉटाच्या खेळांत प्रवेश केला. हो खेळ आयतारा दीस राया पंचायतीच्या फुटबॉलाच्या मैदानात जालो. In a well-contested semi-final match of the 51st Custodio Memorial Inter-Village Football Tournament, both teams gave their best in front of above 1,800 spectators. After a barren full session, Joswell Cardozo, Clins Mundas and Silvano Oliveira netted for Raya SC, while only Roque Borges and Clencio Pinto netted for DBO Fatorda.
At the end of the match, the host club of Raya defeated Don Bosco Oratory of Fatorda to clinch the victory of semi-finals and seamlessly entered the final round. Jack Madara of Raya SC was declared player of the match, given by Inasana Quadros, ex-Punch Raya VP. Inacio for Herald TV. सेंट सेबस्टियन युनियन क्लबांकडून आडलेल्या इंटर विलेज फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान USC सेरावली पोंगडान स्पोर्टिंग क्लब ऑफ दावोली आड एका गोलान जैत सोडली. हो खेळ सोमारा दीस बाणावली दाडो मैदानात जालो. In the inter-village football tournament of St. Sebastian Union Club, Davolim dominated early, nearly scoring in the 10th minute, but Serolim's keeper Milton D'Souza made a sensational save to deny Ajay Raj. The tide turned in the 24th minute when Savan Lotlikar delivered a pinpoint pass to Nayab Khan. In a moment of brilliance, Khan outwitted the Davolim goalkeeper and slotted the ball into the net, putting Serolim ahead 1-0. Despite Davolim's relentless attacks in the second half, their forwards faltered. Inacio for Herald TV. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. उदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.